ख्रिस्त येण्याचो दुसरो आयतार. बारूक प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. जेरुजाल्या तुज्या दुखींची आनी कोंतीचें आंगलें काडून उडय. सदाकाळ देवाच्या वैभवाची सोबिताय न्हेसून ये. तुका गुटलांक देवाच्या प्रमाणीकपणाचो मात घाल. सासनांक जियेता ताच्या वैभवाचो मुकूट तुजे माथ्यार घाल. कित्याक मळबा खाल राष्ट्रां आसात तितल्यांकूय देव तुजो पोरजोळ दाखोवंक सोदता. कित्याक प्रमाणीकपणा वरवीं शांती आनी भोक्तीपणा वरवीं नानरूप हें नांव देव तुका सासनांक दितलो. उठ जेरुजाल्या आनी उंच दोंगरार चडून वच आनी उदेंतीक तुजे दोळे लाय. भोव पवित्र देवाच्या हुकुमा ओस्तोमतेच्यो आनी उदेंतीच्यो तुजो पूत धुवो नव्यान एकवटल्यात त्यो पळय. देवान आपलो उगडास केलो देखून तीं सोगलीं आनंदान भरल्यांत. तुका सोडून गेलीं तेन्ना पांयांनी चलूंक तीं गेलीं आनी दुस्मान तांकां आबडून व्हरतालें जाल्यारूय तरी आतां देव तांकां राजकुंवरा भाशेन वैभवान परतून हाडटा. दर एक पर्वत आनी सदां तोखतालो दोंगर कातरून उडोवचें म्हूण आनी जमीन सपाट करच्याक सोगलीं फाल्कीं भरून हाडचीं म्हूण देवान फोर्मायलां. हे परी देवाच्या मोहिमेच्या पोरजोळान इज्रायल भिरांतीन विणें चलोवंक पावतलो आनी देवाच्या हुकुमान सोगलीं रान आनी पोरमोळीक झाडां इज्रायलाक आपली सावळी दितली. कित्याक देव आपली काकळूत आनी प्रमाणीकपण फांकून आपल्या मोहिमेच्या पोरजोळान खुशालकायेन इज्रायलाक वाट दाखयतलो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. आमचे खातीर सर्वेस्परान व्हड व्हड अजापां केलीं. सियोनाच्या गुलामाक सर्वेस्परान परतून हाडलें तेन्ना आमकां पयलें तें सोपोनशें दिसलें. तेन्ना खुशालकायेन हांसलीं आमचीं तोंडां आनी आमच्या ओठांतलीं एकसारकीं सुटलीं गितां. जबाब आमचे खातीर सर्वेस्परान व्हड व्हड अजापां केलीं. ओन बावार्थी लेगून म्हणूंक लागलें, कसलीं कसलीं अजापां सर्वेस्परान तांचे खातीर केलीं नात. होय, व्हड व्हड अजापां सर्वेस्परान आमचे खातीर केलीं आनी आमचीं काळजां संतोशान मुरगटलीं. जबाब आमचे खातीर सर्वेस्परान व्हड व्हड अजापां केलीं. जशे नेगेबेंत उदकाचे लोट नव्यान व्हांवतात, तशेंच आमच्या गुलामाक परतून हाड सर्वेस्परा. रोडण्या दुखींनी वोंपतात तीं गायना करून करतात लुवणी. जबाब आमचे खातीर सर्वेस्परान व्हड व्हड अजापां केलीं. वेता वेतां दुखा बरीत चोल्ली हातान घेवन वोपणेचें बी येता येता गितां गावून आयलीं माथ्यार मारून कोणसाचें बरें. जबाब आमचे खातीर सर्वेस्परान व्हड व्हड अजापां केलीं. भागिवंत पावलून फिलिपकारांक बरयलें चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, हांव तुमचे पासत प्रार्थन करतां तितलेय पावटी खुशालकायेन तें करतां. कित्याक तुमी शुभवर्तमान आयकलां त्या दिसा हांव तें आयज पर्यान तें परगटूंक तुमी म्हाका आदार दिला. जाणें तुमचे मदें हो बरो वावर सुरू केला तोच क्रिस्त जेजूचो दीस ये पर्यान हो वावर शांतीन पावयतलो म्हूण म्हाका खात्री आसा. जेजू क्रिस्ताच्या काळजान तुमचो सगल्यांचो हांव कितलो मोग करतां ताचो गोवाय देव. अदीक श्रेश्ठ तें तुमी सदांच विचून काडूंक तुमचो मोग अदीक आनी अदीक वाडूं म्हूण आनी तुमची जाणवाय आनी ओळख खोल जावं म्हूण हांव मागतां. हे परी निर्मळ आनी निरअपराधी जावन क्रिस्ताच्या दिसा तुमी तयार आसतल्यात. तेन्ना जेजू क्रिस्त आमच्या सवें उत्पन्न करता त्या प्रमाणीकपणाचे फळांनी देवाचे मोहिमेक आनी वाखाणणेक तुमी बरोवन येतल्यात. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. उद्गार
सर्फेस पराग जोई जोई सर्फेस पराचो मारुग तयार करात ताच्यो वाटो नीट करात आनी आख्या मनशाकोड देवाचें तारण पळयतलें सर्फेस पराग जोई लुका परमणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान तिबेर शेजाराचो राजवर्तीच्या 15व्या वर्सा पोन्स पिलात जुदियाचो राजपाल आसतना हेरोद गालिलियाचो उपराजा आसतना ताचो भाव फिलिप इतुरिया आनी तार्कोनीक प्रांताचो उपराजा आनी लिझानिया अबिलिनाचो उपराजा आसतना आनास आनी कायफास प्रथम याज्ञीक आसले तेन्ना जुवावाक जाकारियासाच्या पुताक अरण्यांत सर्फेस्पराचें उतर पावलें जॉर्दना लागीं लागसार गांवां गांवांनी वचून पातकांचें बोक्सणें मेळचे खातीर जिवीत बदलचें स्नान पोरगोटीत तो भोंवलो इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तकार बरयलोलें आसा तें परमणें हें जालें तें अशें तो अरण्यांत आर्दोतोळ्यांचो ताळो सर्फेस्पराचो मारोग तयार करात ताच्यो वाटो नीट करात दर एक फालकें भरोन येतले दर एक दोंगर आनी पर्वत सकला पडटलो वांकडे तिकडे मारोग नीट जातले आनी गुंड्या फातरांचे आसात ते सुळसुळीत जातले आनी आख्खें मनशाकूळ देवाचें तारण पळयतलें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणणी तुका क्रिस्ता